जय हिंद. म्हजें नांव दीपक गडेकर म्हापशेंच्यान. आतां तुमकां आयचो जो मुद्दो हाडला पळय हांवें तो म्हापशा MLAचो मुद्दो आहा, म्हापशा डेप्युटी स्पिकराचो मुद्दो आहा, म्हापशा MLAच्या बिझनेस जो चलता पळय तेचो मुद्दो आहा. ओके, जेणे करून तेजे खंयचे बिझनेस इल्लीगल आसले आनी तेका परमिशनां नासली पळय आनी हांवें कंप्लेंट घालतकूच तेका परमिशनां दिल्यात ते तुमकां हांव सांगता. ओके, अशी एक गजाल तेजी आहा. ही हांवें ITI घातलेली पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक, तेतूंतल्यान म्हाका रिप्लाय येयल्या. तेच्या पयलीं तेजेर हांवें कंप्लेंटूय घातलेली आनी तेका शोकॉज नोटीस काडून तेजो बिझनेस जे कितें आसले पळय तितूंतले 2 बिझनेस ही शोकॉज नोटीस काडलेली तेका. क्रिस्टल ट्रेड लिंक्स म्हणटा पळय तेजी चेतक आहा आनी क्रिस्टल ट्रेड लिंक्स तेजी KTM, हे 2 बिझनेस तेजे चलताले. ते सस्पेंड आनी क्लोज करपाचे म्हणून दिल्ले पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान. तेका लागून तेजे जे परमिशन जाय पळय कन्सेंट टू ऑपरेट ते तेजे कडेन नासले. तेका लागून तेंच्यांनी तेका नोटीस काडलेली आनी तेन्ना मागीर तेणी तेंकां एक लेटर केले, रिप्लाय दिली नोटिसीक आनी तेंच्यांनी सांगले तेका की आमी हेच्या फुडें अशी चूक जावची ना आनी तेंच्यांनी चूक मान्य केली. म्हणटकूच तुमी पळय MLAन सभापती म्हापशाचो म्हणजे गोंयचो सभापती उपसभापती तो सांगता तेंची कंपनीचे लेटर हे ट्रेड लिंक म्हणजे कोणी तरी सायन मारले हांगासर, तेणी आपूण मारूंक ना कारण हे मागीर वायट जातले न्हू, लोकांक कळटले. तरी आसतना ते म्हाका लेटर येयले तेंचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे की तेंच्यांनी रिप्लाय दिल्या अशी चूक हेच्या फुडें जावची ना आनी आमी कंप्लेनीन जे एलिगेशन आसले पळय ते आमी एक्सेप्ट केले आनी तेका लागून आमी एप्लाय केले म्हणून. आतां तेंच्यांनी कन्सेंट टू ऑपरेट घेवपाक एप्लाय केले आनी हे तेंचे एप्लिकेशन जे ऑनलायन एप्लाय करचे पडटा ते. तुमी पळया, म्हाज्या सारकिल्ल्या सामान्य मनशान येदे व्हडले उपसभापती पोजिशनाचेर आसा तेका तेजी चूक दाखोवन दिवप आनी तेणी मागीर ती एक्सेप्ट करून परमिशन घेवप म्हणटकूच केदी व्हडले हे आहा ते पळया तुमी. आनी कोणाक जाल्यार ते तेंकां धमकी दिवन कितें ना कितें करपाचें आहा पळय. रामा काणकोणकर तेजेर एटॅक जाला पळय, तशें हे कोणाय खूब सोंपोवंक शकता कळ्ळें न्हू. तेका लागून हेच्या फुडें आतां सांबाळून रावचें पडटलें सगळ्यांक, कारण हे असो हल्लो गोंयकारांचेर कोण आवाज उठयता पळय तेंचेर कोणाचेरूय जावं शकता. ओके, तेका लागून सगळे एकजूट रावंक जाय आनी सगळे एकजुटीन काम करूंक जाय, सगळ्यांक सपोर्ट करूंक जाय. ओके, तेका लागून हांव म्हाजो फूल सपोर्ट रामा काणकोणकराक आसा आनी तेजे फॅमिलीक, आनी केन्नाय कितें जाय पडलें आमी सपोर्टाक फुडें आसतले कळ्ळें. तेका लागून हो आतां जो म्हापशेचो मुद्दो आमी हे करता पळय सांगता पळय ते क्रिस्टल ट्रेड लिंक्स आसा पळय ती आमदाराची, म्हापशा आमदाराची. आनी तुमकां खबर आहा त्या आमदारान म्हापशा खातीर कांयच केल्लें ना. तुमी पळया, हांव तुमकां सांगपाची गरज ना. म्हापशेचे तुमी रोड कंडिशन पळया, होणके पळया, चंद्रार चल्लेल्या भशेन होणके हांगासर लोकांक पांय घालचे पडटा आनी गाडी हेवटेन तेवटेन कट मारचे पडटा. ते भायर चुकलो जाल्यार व्हाळान पडोंक शकता, व्हाळाक थोडे फातरीय ना. ते भायर फुटपाथी तुमी पळया, डेव्हलपमेंट ज्यो केला पळय तेंच्यांनी तेजी फुटपाथी पळया तुमी, डेव्हलपमेंट कश्यो जाल्या त्यो. ते भायर मेंटेनन्स फुटपाथींचो कांयच जाल्लो ना थंयसर. जे फुटपाथीचे डेव्हलपमेंट जावपाक जाय ते कांयच जाल्लें ना. एकदां फुटपाथ बांदली की जालें. पयलीं ते आपले फोटो काडटाले बिफोर आफ्टर, आनी आतां आमी तर फोटो काडटा जाल्यार बिफोर आफ्टर नांव जातलें. म्हणजे पयलीं कांयच नासली फुटपाथ, मागीर फुटपाथ बांदली हेंच्यांनी आनी आतां फुटपाथीची कंडिशन चार येयल्या. आतां खोर्लेसून ही फुटपाथ पळया तुमी, काणका बायपास रोडाक आहा ती पळया, खंयच्योय फुटपाथी पळया म्हापशांतल्यो तुमी आनी सांगा म्हाका की फुटपाथी हेंच्यांनी बांदल्या त्यो मेंटेनन्स केल्या म्हणून. झेवियर कॉलेजी कडली सुद्दां पळया फुटपाथ. आनी म्हापशा आतां न्यू फुटपाथ बांदता पळय, म्हापशा न्यू म्युनिसिपालिटी कडल्यान ओल्ड म्युनिसिपालिटी कडेन आनी कोर्टा कडल्यान तेवटेन वयता पळय दुयेरान ती, आनी एक पेड्यान वयता पळय ती हॉस्पिटला कडेन. त्यो फुटपाथी पळयात आनी सगळ्याक त्या फुटपाथींचेर गाडयो पार्क केल्लेल्यो आहा. आतां करतलेच गाडयो पार्क, कारण लोकांक गाडयो लावपाकूच जागो ना. शॉपाच्या फुडल्यान तूं फुटपाथ बांदता, ती बीन रोड वायंडिंगाच्या जाग्याचेर. आतां ते हेजो फायदो कोण घेता? बिल्डींगवाले घेता. तेंकां आनी रोड वायंडिंग जागो सोडपाची गरज ना, तेंकां फायदो जालो. म्हणजे ते पयशे घेवनूच एक काम केलां खंय आमकां दिसता. ओके, तेंकां फायदो करपाक. तेका लागून म्हापशेचें डेव्हलपमेंट कांयच जाल्लें ना. हेंचे फक्त पर्सनल डेव्हलपमेंट जाता पळय, 14 कावन्सिलर 20 जाले, पूण म्हापशेचें डेव्हलपमेंट कांयच ना. पयलीं अशें आसलें की पयलीं कचरो कमी आसलो, म्हणजे फास्ट उखलताले.
आता हरशी सुधारणा जावपाक जाय म्हापशेची, पूण तहें ना. पयलीं काडटाले कचरो ते आतां थंयच उडयता. आतां म्हयनोभर कचरो थंयच आसता. आतां म्हापशा खोर्ली एरियेंतलोच आतां कचरो अमेय कोरगांवकर हेंच्यांनी तेजो कावन्सिलरान सगळो काडून घेतला. पूण आतां पळोवंक गेल्यार हे 2-3 दिसांक परत कचरो थंयसर उडयतात लोक. म्हणटूच कांयच कळना. हे मॅनेजमेंटूच ना म्युन्सिपाल्टीचें आनी आमदाराचें. बाबा कचरो केन्ना उखलूंक जाय. म्हापशान जाल्यार घाणी पडल्या थंयसर. म्हापशाचे इल्लिगल बिझनस चालू आसा. सगळ्याक नुस्त्याच्या मार्केटाची शॉपां इल्लिगल, मटणाची शॉपां इल्लिगल, चिकनाची शॉपां इल्लिगल. म्हापशान ते सोंपेवाल्यांचो हप्तो कलेक्ट करता. 3,500 रुपया पर पर्सन हप्तो कलेक्ट जाता. म्हणटून कितली शॉपां आहा, डेली वेंडर्स आहा पळय तेंचो हप्तो कलेक्ट जाता. पार्किंगाचो हप्तो कलेक्ट जाता. त्या भायर हे जळमेळ भिकारी भोंवता तेंचो हप्तो कलेक्ट जाता. हे म्हापशान मडको बरी जाता तेंचो 5,000 पर पर्सन हप्तो कलेक्ट जाता. ते आतां दिना म्हणून ते मडकोवाल्यांनी थोड्यांनी बंद दवरला, थोडे चालू आहा. म्हणटूच कितें पळय चल्ला पळय, फक्त हप्तो जाय कोणाक ना कोणाक. कोण कितें करता. म्हापशान जे वेंडर्स आसा पळय तेंचो कोण तरी साई म्हणून हप्तो कलेक्ट करता. तुमकां फुडें हांव कितें नांव आहा तें कळ्ळां आसतलें तुमकां. साई कितें पळय तें कळ्ळें न्हू. तें आनी सांगचें पडचें ना, कारण हें सगळ्यांकूच खबर आहा. हांवें सांगपाची गरज ना कोण कलेक्ट करता आनी कोणाचें नांवा फुडें, साईच्या फुडें कितें नांव आहा पळय तें तुमकां कळटलें, कळ्ळें आसतलें. कळ्ळें. तेका लागून हे पळय कावन्सिलर कशे आसले आनी आतां कशे आहा. पयलीं गाडयो आसल्यो काय ना, आतां कश्यो गाडयो आहा तेंचे कडेन. घर पळया तुमी तेंचें. पयलीं कशें आसलें आतां कशें आहा. ते भोंवतात कशें ते पळया. म्हणटकूच तुमचें म्हापशें डेव्हलपमेंट कांयच पडलें ना तेंकां. ते आपले पर्सनल डेव्हलपमेंट चालू आहा. हांव म्हणिना की सगळेच कावन्सिलर अशे आहा. थोडे ठरावीक कावन्सिलर अशे आहा की तेंकां फक्त इल्लिगल एक्टिविटीज करूंक जाय, तेंचे कडल्यान पयशे घेवपाक जाय अशें सगळें चल्लां. कारण म्हापशा डेव्हलपमेंटाचें कांयच पडलें ना तेंकां. मार्केटाची वेवस्था पळया तुमी कशी आहा ती. सगळ्याक झोपडपट्टी जाल्या म्हापशान. पार्किंग जाल्यार कांयच ना. हे पयशे घेवन पार्किंगाच्या नांवान घालतात खंय तेच कळना. मड्डार इल्लिगल पार्किंग चालू आहा. तेजेर फाटीं झगडी जाली. आतां ते येदे व्हडलें शेत पुरयलां मड्डार, तेजेर कांय एक्शन ना. हांवें कंप्लेनूय दिल्या पूण कांयच एक्शन ना. इल्लिगल थंयसर पार्किंग घेता ते मड्डार. आतां येदे व्हडले शेतान माती घातला. 2-3 हजार स्क्वेअर मिटर शेत तेजेर पार्किंगाच्या नांवान अन्नाधुंदी चल्ल्या, तेजेरूय कांय एक्शन ना. हें कितें चल्लां रे. भगवान भरोसे काय. हेका लागून ahले कावन्सिलरांक आनी ahले आमदाराक म्हापशान रावपाची कसलीच गरज ना. हांकां 2027 हे लोकांनी घरा धाडपाची गरज आसा. ओके. ताका लागून हो जाता इतलो व्हिडिओ शेअर करूया आमी आनी सबस्क्रायब करूया. जय हिंद.